सगळे प्रेस भाव माय मोगाचो येवकार आनी सगळ्यांक नव्या वर्साची उर्मीत परबी 2025 हे जे वर्स आसा सगळ्यांक बरें आनी एक शांतिकायेचे वयचे हे सगळ्यांक मागता। आयची प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचो जो मूळ कारण आसा तो म्हणजे काल एक स्टेटमेंट आवडतलो, तो म्हणजे आपाचो प्रेसिडेंट अमित पालेकराचो। आनी त्या स्टेटमेंटान तेणें म्हटलें की रेव्होल्युशनरी गोन्स खंय आसा आनी खंय आसले आनी इलेक्शना टायमारूच रेव्होल्युशनरी गोन्स येता असो जो स्टेटमेंट ह्या अमित पालेकर जो आतांचो आपाचो प्रेसिडेंट जाल्लो आसा तेणें केल्लो आसा। सो हांव तेका सांगपाक सोदता रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्ष आनी पक्ष जावचे पयलीं 2017च्यान जे आमचें काम चालू आसलें तें आजून पर्यंत आमचें काम त्याच नेटान त्याच जोरान चालू आसा। रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्ष फक्त फकाणां करपाक जावं टायमपास करपाक येयल्ले ना, आमी सदांच ऑन ग्रावंड लोकांचे विशय हे घेवन गेल्ले आसा। तुमी पळयता आसतले सुरवातीच्या काळान जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोन्स जी संघटना आसा ती स्थापना जाल्ली, आमी त्या गांवांत वचून जो आमचो ऑर्गनायझेशन स्ट्रक्चर आसा तो बिल्ड केलो आनी तितून आमकां कळोन येयले कितलेशे इश्यूज जे गोंया खातीर घातक आसा, गोंयाक काबार करपाचे आसा आनी ते इश्यूज आमी एवरी टायम म्हटल्यार सामान्य गोंयकारांचे विशय जे आसा ते रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्षाच्या द्वारे हायलायट जाले। तितून जो कोल हँडलिंग जावं कोल हब जो आसा हो मेजर इश्यू जे आमी पळयता गोंयभरांत कोळशाचो जो विशय आसा हो आमी घेतलो। तशेंच ज्यो इनलिगल बस्तीज जावं स्लम्स ज्यो आमच्या कोमुलदार लँडान ज्या भायल्यांनी बांदलेल्यो आसा, एनक्रोच केल्ले आसा, हेजो जो विशय आसा हो फक्त रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्षानूच घेतला आनी खंयचोच पक्षा कडेन आजून पर्यंत कापासताना हो विशय घेवपाक लागलो। तुमी पळयता आसतले आयज गोंयभरांत कितलेशे लँड यूज चेंज जाता, जाग्यांचो जो हे आसा तो चेंज जावन नाका आसलेली डेव्हलपमेंटां जाता, हे विशय रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्षान घेतले। एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शन जे मोठ्या प्रमाणात जाता हे विशय रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्षान घेतले। मेगा प्रोजेक्ट कितलेशे मेगा प्रोजेक्ट आयज हे येवन बोवा मारता, येवन उलयता आनी व्हडले व्हडले शाणपणां सांगता, पण जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्ष रस्त्यार येवन त्या इश्यू घेतले, कंप्लेनी घातल्यो तेन्ना हे खंय आसले आनी आसा खंय। जेन्ना एक प्रोजेक्टाचेर उलयता आनी बाकीच्या प्रोजेक्टाचेर तोंड बंद करून ओगी रावता, जावं तो सांकवाळेचो प्रोजेक्ट आसूं, भुतानी सारको प्रोजेक्ट आसूं, त्या भुतानी प्रोजेक्टाचेर उलयता बाकीच्या प्रोजेक्टाचेर थंड रावता आनी आयज खंय गेले हे उलयतात ते आयज खंय गेले। जे आमकां आयज क्वेश्चन करता रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्ष खंय आसा, रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्षाचो प्रेसिडेंट इलेक्शना टायमार येता असे जे उल्लेख करता ते आयज खंय गेले। त्याच सांकवाळे गांवांत तुमकां लोडाचो प्रोजेक्ट दिसना, तुमकां तो व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट जे हे जे आसा पुरवंकार आसा तो प्रोजेक्ट दिसना, तुमकां येदी व्हडली स्लम जी आसा जुवारी नगर म्हणटा ती येदी व्हडली स्लम तुमकां दिसना। हे सगळे इश्यू फक्त रेव्होल्युशनरी गोन्सान घेतले। गोंयभरांत खंयचोय प्रोजेक्ट आसूं, खंयचेय व्हडले व्हडले मेगा स्ट्रक्चर आसूं, हे जे हायलायट जे आसा जावं इश्यूज घेवपाचे जावं विधानसभेन उलोवपाचे आसा हे सगळे आमी घेतले। आनंद बोसाचे प्रोजेक्ट आसा सांकवाळे हितून, तुमी कित्याक उलयना, कोणूच उलयना, तोंड बंद करून ओगी आसा, कित्याक उलयना। सो हे प्रोजेक्ट ह्या इश्यूचेर मेगा प्रोजेक्टाचेर रेव्होल्युशनरी गोन्स स्टार्टिंगच्यान आवाज करीत आसा, स्टार्टिंगच्यान आतांच न्हू स्टार्टिंगच्यान। TCP अमेंडमेंट आसा तेजेर अगेन्स्ट आमी प्रोटेस्ट काडलो तेन्ना खंय आसले, तेन्ना हे खंय आसले। आमी कितलेशे प्रोटेस्ट ऑर्गनायज केले तेन्ना हे खंय आसले, तेन्ना आमकां सपोर्ट करपाक कोण येनासलो। तुमी आतां म्हणटा न्हू आमी हांगा वयता तें करता हें करता तें करता, तेन्ना कोण येताले, सगळे ओगी आसले, सगळे थंड आसले, सगळे सेटिंगां करताले आनी इलेक्शना टायमार तुमचो बोवा मागीर। दुसरें म्हणजे जेन्ना पर्सन ऑफ ओन ओरिजिन बिल हो जो कायदो आसा जो गोंयकारां खातीर, आतां तुमी प्रत्येक वेळार हो जो आपाचो प्रेसिडेंट बसून म्हणटा प्रत्येक वेळार सांगता गोंयकारांक लावूंक जाय, गोंयकारांक लावूंक जाय, गोंयकारांक लावूंक जाय। अरे कोण तो गोंयकार? जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्षान हांवें
हें बिल सबमीट केलें आनी सगळ्या आमदारांक सांगलें की हेका सपोर्ट करचो म्हणून एकूय आमदारान ताका सपोर्ट करूंक ना. जितून आमी मागलेलें की आमचे जागे, आमची जॉब्स, आमच्या ज्यो स्किमी आसा ह्यो गोंयकारांक मेळोंक जाय, कोमुलदारीचे जागे गोंयकारांक मेळोंक जाय. हो कायदो करपाक लागून हांव विधानसभेत निवडून पावलो आनी हांवें तें मांडलें. पूण कित्याक लागून तुमचे 2 जाण आमदार आसा तेंच्यांनी घेवंक ना, बाकीचे खंयच्याच आमदारांक घेवंक ना, कोणाक सपोर्टूय करूंक ना, कोणाक उलोवय ना. म्हणल्यार आयज तुमी येवन उलयता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स खंय आसा, रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो प्रेसिडेंट खंय आसा. तशेंच आतां लँडाचेर येवया. तुमी म्हणटा लँड आमी उलयता, आमी हें केलें तें केलें. जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष म्हणल्यार आमी विधानसभेन द गोवा लँड प्रोटेक्शन अँड कन्जर्वेशन बील घातलें आनी तितून तुमकां सगळ्यांक अपील केली, सगळ्या आमदारांक अपील केली की बाबा ह्या कायद्याक तुमी सपोर्ट करचो. हो कायदो जो आसा हो आमचो लँड प्रोटेक्ट करपाक खूब गरजेचो आसा म्हणून. तेन्ना एकूय आमदार न्हू, तुमचे खंयचे पार्टी न्हू, खंयच्यो पार्टी देवंक ना सपोर्ट करपाक, कोण देवंक ना. पूण उलयता आसतना कितें म्हणटा, अशें जालें तशें जालें, हें जालें तें जालें, आनी मागीर कितें करता, दिल्लीकारां कडेन सेटिंगां करता. ही खरी गजाल आसा. मागीर तुमी सेटिंगां करता आनी तेका लागून तुमकां ही सेटिंगां करपाक लागून अशी नाकारलेली जी हें आसा पळय तें चालू आसा तुमची. तुमी तेकाय सपोर्ट करूंक ना. रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी जे विधानसभेन जो खाजन लँड रिवायवल करपाक लागून आमी पॅकेज मागली, सरकारा कडेन डिमांड केलें, रेजोल्युशन मागलें, रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशनान मागलें की आमकां गोंया खातीर पॅकेज जाय, स्पेशल पॅकेज जाय, ही खाजनां राखपाक जाय. आमी 5,000 करोडाची पॅकेज मागलेली. तितून जो आमकां गोंय सरकाराक आतां जी पॅकेज मागल्या, हांव रवी नायकाक जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसा सीएमाक मेळ्ळो, सीएमाकूय सांगलें हें व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा म्हणून. आनी आयज सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान 500 करोड पॅकेज गोंयांक येयल्ली आसा, मात ती पावपाची ना. आमकां 5,000 करोड जाय. हें आमी फूल कॅल्क्युलेटीव मॅनरान ताका धाडलेलें. तेन्ना तुमी खंय आहले? तेन्ना तुमी खंय आहले? जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष 3 लिनियर प्रोजेक्टाक विरोध करतालो, हो अमित पाटकर ह्या प्रोजेक्टाक सपोर्ट करतालो. सॉरी, अमित पालेकर ह्याच प्रोजेक्टाक सपोर्ट करतालो. चिमला आयटी पार्क येयला, चिमला आयटी पार्क येतालो तेन्ना होच अमित पालेकर ह्या आयटी पार्क जाय म्हणून स्टेटमेंट दिवपी. ज्या तुम्ही पळयता आसतलो चिमलाचो जो दोंगर आसा त्या दोंगरार आयटी पार्क येवपालो, म्हाका सगळे प्रेस भावांक खबर आसा. तेन्ना होच अमित पालेकर जो आसा तो बॉडीगार्डाक घेवन थंय सपोर्ट करपाक आनी स्टेटमेंट दिवपाक तो पयलो आहलो. जेन्ना हो अमित पालेकर आमच्या प्रेसिडेंटाचेर स्टेटमेंट करता की आमचो प्रेसिडेंट खंय आहलो, इलेक्शन जालें तो ना, हांव ताका प्रश्न विचारपाक सोदता, तुमचो एलायन्स पार्टनर्स जावं एलायन्साचो जो कॅन्डिडेट आहलो नॉर्थ गोंयचो तो आसा खंय, आनी इलेक्शनाचे पयलू आहलो खंय, जेन्ना लोकसभेचें इलेक्शन जालें तेच्या पयलू आहलो खंय, आनी आतां आसा खंय, हें तुमी तेका विचारपाक जाय. तुमी आयज विचारता आमकां प्रश्न करूंक सोदता पळय, हें तुमी तेका विचारपाक जाय. तुमी आजून पर्यंत तें विचारना. तुजो रिसंट जो इंटरव्यू जाला त्या रिसंट इंटरव्यून येयल्लें आसा की काँग्रेस जो आसा तो सांताक्रुजान उडयो मारता, म्हटल्यार काँग्रेस निवडून येयले म्हणून उडी मारून खंय वयता, बीजेपीन वयता. अरे ह्याच काँग्रेसीक तुमी लोकसभा इलेक्शनाक सपोर्ट केल्लो, कोणान केल्लो? आमी केल्लो. ह्याच काँग्रेसीक तुमी जो इंडिया अलायन्स गठबंधन करून तुमी सपोर्ट केल्लो, आनी आयज तूच तांकां सांगता की बाबा ना आपूण बसतलो आनी हे काँग्रेस उडयो मारता. म्हटल्यार आयज तुमचो अलायन्स आसा खंय? जे तुमी म्हणटाले पळय अलायन्स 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 आयज आसा खंय? म्हणून अशें इंटरव्यून हो स्टेटमेंट करता. सो हो तुका प्रश्न आसा की बाबा तुमी जे म्हणटा आनी तुमी कशें उलयता पळय, आयज कशें उडयो मारता, हांगाच न्हू गोंयांतूच न्हू, तुमचो सेंटराक म्हटल्यार दिल्लीन बसून जो सरकार आसा ते कशें तुमचे आमदार उडयो मारता आनी कशें स्टेटमेंट दिता आनी कशें बीजेपीक जॉयन जाता. तुमी काँग्रेसीचेर उलयता, थंय कशें बीजेपीक जॉयन जाता पळय हें सगळ्यांक दिसता आतां. कित्याक आतां दिल्ली इलेक्शन आसा आनी दिल्ली इलेक्शनाक कश्यो उडयो मारलेल्यो आसा तुमच्या आमदारांनी. आयज तुमी आन्सर दिवपाक जाय. तूं केन्ना केक घेवन तांकां वयतलो पळय, उडयो मारल्यात तुमच्या आमदारांक, केन्ना केक घेवन येतलो तेंवूय कळपाक जाय आमकां. तुमी म्हणटा की आमचो पक्षाचो फुडारी मनोज परब सायलंट कित्याक आसा आनी कित्याक उलोवना. हांव आनी एकदां सांगपाक सोदता, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो सामान्य गोंयकारांचो पक्ष आसा. हांगा मिडल क्लासाचे जे
तरणाटे आसा ते फुडें सरून हो पक्ष स्थापीत जाल्लो आसा आनी हो पक्ष फुडें व्हरपाक लागून आमचे कडेन त्या प्रमाणात फंड ना. हांव सांगता, ओपनली सांगता, आमचे कडेन त्या प्रमाणात फंड ना. जसो ह्या पार्टी कडेन, ह्या आप सारक्या पार्टी कडेन जे लिकर स्कॅम करून फंड येता, तसो आमी कोणाचो स्कॅम करून फंड घेयना. आमी कॉमन गोंयकारा कडल्यान पयशे घेता. जो डोनेशन आसता ते कॉमन गोंयकारा कडल्यान आसता. आनी आयज आमचे रेव्होल्युशनरीज, हांव स्वाभिमानान आनी एक प्राउड फिलिंगान सांगता, आमचे रेव्होल्युशनरीज जे तळागांत आसा तांकां आमी ₹1 पासून दिना, मात तरी पूण ते येता, ते काम करता आनी गोंया खातीर वावुरता. आनी तसोच आमचो प्रेसिडेंटूय सेम. प्रेसिडेंटूय एक आपूण जावन काम करता, जबाबदारीन काम करता. तेकाय फॅमिली आसा, तेकाय फॅमिलीक आपणाचे पोसपाक जाय, खंय ना खंय तेजी घर चलपाक जाय, तेजी चूल चलपाक जाय. आनी अशें जेन्ना स्टेटमेंट करता थंय दिसून येता की आमचो प्रेसिडेंट, हांव प्राउडली सांगता, आमचो प्रेसिडेंट जो आसा हेंच्या भशेन नाटकां करिना. हेंच्या भशेन थंय बसोन जो हांगा ओल्ड गोवा बसलेलो इलेक्शना पयलीं 2022 इलेक्शना पयलीं प्रोटेस्टाक म्हणून हंगर स्ट्रायकाक म्हणून बोल्लो, जो बंगलो देवासर म्हणल्यार आजून पर्यंत हांव पळयता तो बंगलो थंयच आसा. हांव फेस्ताक गेल्लो थंय हांवें पळयलो तो बंगलो तसोच आसा. देवासर आपूण थंय हंगर स्ट्रायकाक बसतलो म्हणून अशें जे स्टेटमेंट आसा हे केल्ले आसा. मात आजून पर्यंत तो बंगलो थंयच आसा आनी फ्रुटी पिलो आनी मागीर फाटीं सरलो. म्हणल्यार अशी परिस्थिती जाल्ली आसा की फोटिंगपणाचो जो हे आसा तो काबार गेलो, म्हणजे ओवर एंड आउट केलो. आनी हो आमकां प्रश्न करता, आमी कोणा कडेन पयशे म्हणजे तुमी जे डिलिंग करता जावं लिगल सर्विसीसाच्या नांवान दिल्लीकारांचे जागे आमचे विकता, जाग्यांची डिलिंग करता, तशें तरी आमच्या जो प्रेसिडेंटान केन्नाच केल्लें ना. लिगल सर्विसीसाच्या नांवान कितें कितें केल्लें आसा हें सगळे गोंयकारांक खबर आसा. खंयच्या टायमार कितें केलां आनी खंयच्या टायमार कितें करूं ना हें सगळ्यांक खबर आसा. ही फोटिंगपणाचे धंदे रेव्होल्युशनरी गोवन्सान करूं ना आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स करपाचेय ना. आमी गोंया खातीर गोंयकारांक फुडें व्हरपाक लागून आसा आनी अशी फोटिंगपणां करपाक ना. आयज हो आपाचो प्रेसिडेंट, हांव परत एकदां विचारपाक सोदता, हो आपाचो प्रेसिडेंट कित्याक लागून सायलंट आसा? जेन्ना विजय सरदेसाय जो तेंचोच एलायन्साचो पार्टनर आसा तेजे बायलेचो जागो कन्वर्जन जालो तेन्ना हो कित्याक उलोवना? कित्याक उलोवना? हो क्वेश्चन मार्क आसा. कित्याक तुमचो एलायन्स म्हणटा तुमी, तुमचो एलायन्स जावं तुमचो पार्टनर जो आसा तेजेर कितें जालें तेन्ना कित्याक उलोवना? तेंच्याच पार्टनरांचे जो क्लोज एड आसा तेंचो फिश मिलाचो प्रोजेक्ट येतालो जो एसटी विलेजीन येतालो तेजेर तूं कित्याक उलोवना? कित्याक उलोवना तूं तेजेर? तेंच्याच पार्टनराचे तेंचे क्लोज एडाचे 130 करोडाचो असो स्कॅम जाता तेजेर तूं कित्याक उलोवना? तेजेर हो अमित पालेकर कित्याक उलयना? आनी आमकां तूं सांगता आमी सायलंट आसा. आमी सायलंट आसा म्हणटा तूं आमकां जे स्टार्टिंगच्यान इश्यू घेता अजून पर्यंत आमचे भुरगे गांवांनी इश्यू घेता, अजून पर्यंत हायलायट करता इश्यू, अजून पर्यंत कंप्लेनी घालता आनी तरी पूण तूं ते स्टेटमेंट करता. म्हाका तेंय कळपाक जाय की बाबा तूं इतलीं वर्सां एक लिगल हितून आसा म्हणटा, इतलीं वर्सां लिगल हितून आसा, सो लिगली तुवें कितलीं पेटिशनां फायल केली गोंय राखपाक लागून? कितलीं पेटिशनां? गोंय समज तूं असो इतलो उलयता न्हू, तुवें कितलीं पेटिशन म्हणल्यार आयज लँड रायट जो आसा तो प्रोटेक्ट करपाक कितें केलें तुवें? कितें केलें? फक्त येयले, भाशणां दिलीं, इंटरव्यू दिले, काबार? म्हणल्यार आयज अशें दिसून येता की हो जो अमित पालेकर आसा हो सिस्टमॅटिकली म्हणल्यार तांकां खंय ना खंय ह्या बीजेपीक शिकोवपाक जाय. सिस्टमॅटिकली रेव्होल्युशनरी गोवन्स हो एकूच पक्ष जो आसा तो एवरी टायम विरोधान उलयता. एवरी टायम हे जे प्रश्न आसा म्हणल्यार सेटिंगां करिनासतना हेंची सेटिंगां कशी चल्ली आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आमी तो आवाज काडटा म्हणून हांकां आवाज खंय ना खंय दामपाक जाय. तांकां भियाक पडलेलो आसा. आयज मनोज परत भायर सरतलो, परत येतलो आनी परत आवाज नेटान जातलो आनी कोण पक्ष तुमचो जो फोटिंगपण आसा ही आयज सगळे गोंयकार पळयता. ही फोटिंगपणां कशी रस्त्यार हाडटली पळय सगळ्यांक कळटलें म्हणून आयज हो भियाल्लो आसा आनी ताका लागून असली स्टेटमेंटां करता. आमी गोंयकारांक एकूच सांगपाक सोदता, ह्या फोटिंगपणाचेर आमी समज रावले नाल्यार हें गोंय आमचें सोंपयतलें. ही कशी फोटिंगपणां म्हणल्यार तांकां हांगांतल्यान ऑर्डर येवन तांकां दिल्लीच्यान ऑर्डर येता. दिल्लीच्यान फोन येयलो म्हटल्यार पुरो तो प्रोटेस्ट बंद, तो इश्यू घेवप बंद, हें सगळ्यांक खबर आसा. फोन मारले काबार, ओवर एंड आउट.
म्हटल्यार आयज ही दिल्ली लॉबी आसा पळय ही आमी बंद उडोवपाची गरज आसा. आयज आमकां जो आमचो प्रादेशीक पक्ष जो आसा तांकां खंय घटमूट करपाक जाय. आयज अशें समज जालें, हें समज चालूच उरलें नाल्यार फुडें म्हणटा तें आमचें फ्युचर काय उरपाचें ना. हें फ्युचर हे दिल्लीकार काबार करतले. आयज तुमी पळयता सर गोंयभरांत कशे जमनी काबार जाल्या. कोण उलयता? कित्याक लागून उलयना? लँड प्रोटेक्शन बिलाचेर कित्याक उलयना? ह्या येदो व्हडलो हांगा DLF प्रोजेक्ट येता, कित्याक उलयना? कित्याक पेटिशन फायल कर फायल पेटिशन? कित्याक थंड आसा? कोणाची खंय कितें सेटिंग आसा? खंय कितें सेटिंग आसा? कोणाक खंय कितें फंडींग येयल्या हें कळपाक जाय. आनी टायम येतकूच हे सगळे आवट करतले. A to Z खंयच्यान कितें येता आनी खंयच्यान कितें वयता पळय A to Z हें करतले. अमित पालेकराक दिसता कितें तो भाशणां दितलो आनी आपूण थंड बसतलो. तुका एक सांगपाक सोदता आनी तुका सगळ्याक तुमचो आपाचें हें आसा पळय तांकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता. तुमी जी स्कॅमां केल्या पळय आनी हांगा कितें करपाक सोदता पळय आनी फुडें कशें गोंय काबार करपाक सोदता पळय हें सगळ्यांक खबर आसा. आनी ते कशें करता आनी तुमी कितें करता पळय तेंवूय आमी हायलायट करतले. आयज तुमी एवरी टायम एकूच स्टेटमेंट दिता, तुमी गेल्ले खंय ते गेल्ले खंय ते गेल्ले. आमी खंय वचोंक ना, आमी हांगाच आसा, आमी गोंयांतूच आसा, हांगाच गोंयांत आसा आनी गोंयांतूच रावतले. आनी आमी गोंयचे नागरीक हांगा गोंय आमी दिल्ली वचपाक शकना तुमच्या भशेन तो पोल्युशन घेवपाक. आमी दिल्ली वचना, आमी गोंयचे डिसिजन जो आसा तो गोंयांत जाता. आमचो दिल्ली डिसिजन जायना, आमचो गोंयचो डिसिजन. आनी आमकां अजून पर्यंत खबर आसा की गोंयच्या खंयच्या वाठारांत कितें इश्यू आसा आनी कितें इश्यू चल्ला तो. सो अशें फोटिंगपणाचे जे स्टेटमेंट आयज हो अमित पालेकर करता ताका आमी पूर्णपणे हांव स्टेटमेंटाचो विरोध करता. कारण असले स्टेटमेंट जो तो म्हणटा आमी एक पॉलिटिकल पार्टी, वी आर स्टेट रिकॉग्नायज पॉलिटिकल पार्टी. आमी बारीक आजून अनरिकॉग्नायज, आमी स्टेट रिकॉग्नायज पॉलिटिकल पार्टी. आनी आमी प्राउडली सांगता आमी विथआउट एलायन्स आमी दोन्ही सायडीच्यान तूं स्टेटमेंट आनी केल्लो तुवें की 60% मतां काडली आनी हें हांव तुका सांगता तुमची आमी हितून रावन बसून 60% मतां काडली. प्राउडली सांगता 60% काडली आमी. 1 रुपया दिनासतना तुमच्या भशेन लिकर स्कॅमाचे पयशे ना आमचे कडेन. मात 1 रुपया दिनासतना आमी 60% मतां काडली लोकसभा इलेक्शनाक आनी तेज्या पयलीं 10% मतां काडली. सो अशें चिंतूना की रेव्होल्युशनरी गोल्स अशेंच आसा आनी कांय ना म्हणून. रेव्होल्युशनरी गोल्स आमचें काम आसा तें खोलायेन चालू आसा आनी तूं अशें तुका जो एक्सपोज आसा हेच्या फुडें आनी कसले एक्सपोज आसा ते ल्हव भायर सरतले आनी खंयच्यान डिलिंग जाता खंयच्यान कितें जाता पळय हे टोटल गेम इज ऑन. निलेश बाब, तुम्ही लोकसभा इलेक्शन झाल्यानंतर तुम्ही दिसना RG पार्टी स्लो झाल्या. आमी RG पार्टी केन्ना स्लो जाल्ली ना. RG पार्टी हो आसा तो ग्राउंड लेवलाचो काम करपी आमचो रेव्होल्युशनरीज आसा. ग्राउंड लेवल म्हटल्यार कितें हांगा येयले प्रेसार स्टेटमेंट दिलो तो ग्राउंड लेवल न्हू. ग्राउंड लेवल म्हटल्यार ग्रावंडाचेर जो वाड्यान काम करता तो गांवांत काम करता तो ग्राउंड लेवल. आयज खूब जाण कितें उलयता रेव्होल्युशनरी गोल्स पक्ष जो आसा जेन्ना स्टार्टींग केल्ली आनी अजून पासून सांगता तुमकां की रेव्होल्युशनरी गोल्स जो आमचो एक वाडो आसा गांव आसा त्या गांवांतलो पक्ष हो व्हडलो कोण दिल्लीचो पक्ष येयल्लो ना. हो लोकांक लागून येयला. आमी गोंयकारांनी आमकां फुडें काडले, गोंयकारांनी आमकां फुडें व्हरता. सो गोंयकार जाय ते गोंयकार आमकां फुडें व्हरतले, गोंयकारांक नाका जाल्यार गोंयकार फाटीं दवरतले. बट एक सांगपाक सोदता रेव्होल्युशनरी गोल्स व्हडलो दिल्लीचो हांगा ना थंय ना हितून ना तितून ना आनी पयशे हे ना ते ना तशें न्हू. गोंयकार जेन्ना फुडें सरतलो तो रेव्होल्युशनरी गोल्स आनी रेव्होल्युशनरी सदांच फुडें आसता. अनेक तुमचे इतके जाणांनी फाटल्या दिसांनी ओपोज जाताले RG मनोजकराचो विशय येताले का अमित पालेकरान कमेंट करते कित्याक रिएक्ट करचे पळय कशें आसा. आतां अमित पालेकर ताका भियाद दिसली, म्हाका तरी दिसता ताका भियाद दिल्ली. खंय तो बरें वातावरण पळयलें ताणें की आमी RG भायर सरना काय उलयना काय ना येना तें अशें असो तो चिंतून समज रावलो आसतलो. ताका सांगपाक सोदता की रेव्होल्युशनरी गोल्स थंड ना. रेव्होल्युशनरी गोल्स सुशेगाद आपणाचें काम जें आसा तें करता. आयज खंय ना खंय पोटा पाणयाक लागून आमचे रेव्होल्युशनरीज कामाक जावं धंद्याक लागलेले आसा. पण जे गांवांतले इश्यू आसा ते गांवांतले इश्यू सदांच हायलायट करीत आसा आनी हायलायट करीत आसा. आमी केन्नाच तांकां स्टॉप करूं ना, केन्नाच तांकां आडवूं ना की बाबा हे गांवांतले इश्यू तूं कित्याक घेता हे कित्याक घेयना. आयज कितलेशे जाण आपणाच्या प्रमाणान ते घेयत आसा आनी आमी तांकां सांगता प्रोत्साहन दिता की RTI घाल, कंप्लेन घाल, लेटराक घाल. आयज हे बोवाळ मारता हे कांय एक कंप्लेन घालना, एक एक्शन घेयना. म्हाका ताका परत एकदां विचारपाक जाय तूं जेन्ना म्हणटा की गोंय जागे काबार जाता हें काबार जाता तें तुमी तेन्ना कित्याक लागून तुमचो एक तरी कायदो हाडिना. हाडा मरे कायदो, तुमी कायदो हाडान दाखया मरे, हांव करता सपोर्ट. मग ते तशें कोण करपाक रेडी ना कित्याक तांकां जाय जागो हो दिल्लीकारांक विकलेलो, हे भायल्या लॉबींक विकलेलो आनी गोंय काबार केल्लें.